म्हाका सांग आयज हांगा गोमास धरले म्हण आयकता कशें कितें जालें? आमी ह्या घाटाच्या रोडान फुडें वयताले मोलेच्यान एक 1.5 किलोमीटर मायस रोड आहा थंय वयताले तेन्ना ही गाडी थंयसर उबी आशिल्ली एक आनी तेजे सायडीन आनी एक 2 व्हिलर आशिल्ली म्हणून आमी थंय गाडी उबी केली आनी म्हणलें मातसो आमकां तांकां पयलींच्यानूच दुबाव आसलो तेंचेर आमचो म्हणून आमी उबी केली आनी तांकां विचारलें की कितें करता काय म्हणून ना ना म्हणपाक काय ना बेश्टे रावल्या म्हणना फुडें आमी मोटरसायकलीचेर कितें आसा पोटली कसली आसा काय म्हणून विचारली जाल्यार तो म्हणपालो म्हाका तो बैलाचे रेड्याचें मांस आसा म्हणपालो भितर रेड्याचें मांस आसा म्हणना फुडें थंयसर नेटवर्क ना त्या प्रॉब्लमान कोणाक हांगसर फोन करपाक मेळना पुलिसांक किंवा कोणाक फोन करपाक मेळना म्हणून थंयसून पुलेनाचेर येवन हांगसून एक हवालदार कोण काय PC कोण आशिल्लो ताका घेवन वचोन तांकां तें दाखयलें थंयसर ते नंदरण गांवान पयलींचो गांव आशिल्लो थंय ती गेट आसा थंयसरूच ती गाडी हाडली स्पॉटाचेर भितर घातलेली गेटी भितर? ना गेटी भितर नाशिल्ली गेटीच्या भायर आशिल्ली गाडी पूण एक कोण तरी तांगेलो एक जाण एक आसा व्हडलो सो तो व्हडल्यान उलयता की तुजें कितें आहा तें सेटलमेंट करया म्हणून आमी तुका कोण शामील आसा हांगा तो सांग म्हणून सांगलें कोण आसा तो सांग म्हणून आमी विचारता म्हण ताका ना म्हणपालो तो ताजें नांव आमी सांगपाक शकना म्हणपालो पूण स्पॉटाचेर जेन्ना विचारलें तेन्ना म्हाका तो म्हणपालो की तुगेलें कितें आसा तें सेटल करया म्हणून कळ्ळें न्हू तुगेलें कितें आसा तें सेटल करया म्हणून कित्याक आमी हिंदू आमी ह्या हितून तुमी कितले जाण आशिल्ले? ते गाडयेन 3 जाण जेंट्स आशिल्ले आनी एक लेडीज आशिल्ली ती गाडयेनूच आसलेली? ती गाडयेनूच आशिल्ली बशिल्ली आसली भितर चौगांक हांवें पळयलें आनी जेन्ना आमचे हांगसरले मोले गेटी वयले जेन्ना पुलिसांक येले आनी दाखयलें तेन्ना तेंच्या हातीन तांकां आमी हे पळय हे हांगा हें अशें करता म्हणून तांकां दाखयल्या जे मास धरलेले हे मित्तलाल्या प्रॉपर्टीन ह्या थंयच्यान सगळे काबार जाले रोड ब्लॉक केलो सगळे आख्खे गोंयचे आमचे बजरंगी एक जाले गांवचे लोक एक जाले थंयच्यान आमकां कितें आतां तरी बंद जालें आसतलें म्हणून आमकां रस्त्यार देंवचें पडचें ना पण आयज आमकां फोन येयलो अशें की लोकलांनी हांगा परत आनी एक गाडी जाली ती बी सेम ते मित्तलाल्या प्रॉपर्टी सायडींतल्यान ते चोरेच्या वाटेन तशें क्रॉस करून ही गाडी खाली करून थंयच्यान ते बायकार मास घेवन मुखारल्यान भायल्या भायर हे अशें व्हरप खंय कितले सांच्यान तेजें चालूच आसलें खंय आयज हे आमच्या भाई कडल्यान कळ्ळां सो हेज्या मुखार आमकां सारकें अलर्ट रावचें पडलें की आतां पयलीं जशें रात दीस आमी काम करताले तशेंच आमकां आतां हेजे मुखार करचें पडटा की हेंची एक्टिविटी परत चालू जाल्ली आहा अशें दिसता आनी खंय तरी आमकां परत आयको येयला की आतां हांगाच्यान बंद करून केरेच्यान सुद्दां चालू जाला म्हणून अशें आयकलां आमी आतां आमकां हेजे मुखार आमी हेजेर कडक एक्शन घेतलें आनी सद्या आतां 3 जाणां तांकां अरेस्ट केल्ले आहा पुणेचो कोण तरी मुस्तकीर बेपारी म्हणून आनी हेज्या पयलीं ही आमी गाडी धरलेली आहा इको अशें आमच्या एक कंप्लेनीन दिश्टी पडटा कळ्ळें न्हू सो हेंचेर समज आतां समज इतले करून हे आयकना न्हू हे भायले येवन जे भल्ल्यान हे असले घाण करता पळय आमच्या गोंयांत येवन जाल्यार आमी हांकां आतां कशें उगी रावपाना आख्खे गोंय पेटयतले आतां आमी सगळे आमकां जितले हिंदू लोक आहा पळय न्हू सगळे जितले गो सेवक गो रक्षक आहा पळय सगळ्यांक आमी हाडून आतां आमी हांगा उबे करतले. पोलिसांच्या कार्यक्षमतेचेर तुमकां कितें संशय आसा? ना तशें आमकां हें कांयच ना पोलिसांचे हेंचेर कांय ना पूण पुलिसांकूय सांगपाक सोदता की हेंचेर मातशी तुमचो हांगा स्टाफ वाडोवन हेंचेर लक्ष दवरपाक कित्याक आमकां आयकपाक येता खंय तरी प्रायवेट गाडयेनूच अशें परत खंयची स्कॉर्पियो खंयची फॉर्च्युनर खंयची कॉलिस खंयची इको खंयची स्विफ्ट अशें खूब आयकपाक येता पूण गाडयो त्यो मेळनासल्यो पूण हेजे वयल्यान आतां कळ्ळें ती चोरे वाटेंतल्यान येताल्यो पूण त्यो भायल्या भायर चोरे वाटेंतल्यान वयताल्यो म्हण परत रेडर पळय तांकां अरेस्ट धरले ताब्यान घेतले आनी जेन्ना कोर्टान तांकां हें करता प्रोड्यूस करता तेन्ना ते 100-150 रुपया फायन भरोवन तांकां सुट्टा. तुमकां दिसता की हे कायद्यान थोडो फार तरी बदल जावपाक जाय? टायम पसून सांगलेलें सरकार आमचें आयकना आनी कितें सांगपाचें सरकारान तरी आमचें आयकपाक आमी रात दीस मरता हें बंद जावपाक जाय गोंयांत. तो ऑलरेडी मीट कॉम्प्लेक्स आहा थंय तर ते मीट कॉम्प्लेक्सांतल्यान ते ह्या दिसांनी मासूच घेयना म्हणून आयकलां हे 2-3 म्हयने जाले ते सारकेंच बंद केला कितें बंद केला तें खबर ना ते फक्त एक्सपोर्ट भायर एक्सपोर्ट करता म्हणून अशें आयकलां. तेंचे फोण्याय दुकान आसा ह्या फोण्या दुकानार कितें विकपाक व्हरताले सावित्री हॉला कडेन म्हणून तेंचे दुकानाचेर कितें तुमी कारवाय बी करपाक सांगताले? आतां हेजे मुखार करतलेच तेंच्याच दुकानाचेर न्हू आमी आतां सगळ्या मडगांव जितले मडगांव सुद्दां शॉपां इलिगल खंयची स्लॉटर हावजीस आहा पळय तेंचेर दुकानांचेर करतले आमी आतां कारवाई फाल्यांच्यान चालू करतले परत. एक्शन घेवपाक पुलिसां येतले? पुलिसांनी घेवपाकूच जाय एक्शन सामकी. आनी एक सांगपाक सोदता लास्ट टायम आमी सांगलेले पाट्टान धरलेले तेन्ना आमी बॉब मारीत आसता सांगता सरकाराक हेंचेर कितें तरी हेंचे जे फायन जी आहा पळय न्हू ती वाडोवची म्हणून ते 150 रुपया आहा ते 1.5 लाख करा ना 5,000 जरी करा जावं 10,000 करा पूण कितें तरी वाडया तो पर्यंत हेंकां अक्कल येवपाना ते बिंदास येता बसता आनी आतां ते 3 जाण बिंदास आसताले भितर बसून बिंदास भरता 150 रुपया दिता आनी फाल्यां आतां रोखडे आयज राती म्हणल्यार सुट्टले ते तांकां कायदोच ना. कितें नांव कितें? म्हाजें नांव रवींद्र रेडकर गोरक्षक प्रमुख बजरंग दल गोवा.
सर मोले आसा. म्हजें नांव रुपेश देसाय. हांव ह्या भागांतलो झेडपी, धारबांदोडाचो झेडपी. म्हज्या अंडर मोल्या पंचायत मेन येता, जाका टोल नाका आहा, मागीर कुळ्या, साकोड्ड्या आनी धारबांदोडा. मागीर आमचो सावड्डेचो झेडपी आहा हांगा, बाब मोहन गांवकर. आमी फाटले 6 म्हयने जाले हो विशय गाजतालो हांगासर गोमासाचो व्हडलो. कोण मित्तल म्हणा, कोण स्वामी म्हणा, कोण आनी कोण म्हणा, अशी खुबशीं नांवां आयकलेलीं. आनी आमचे बजरंगी भाव आहा गोंयभरच्यान हांगा दीस रात आपले काम धंदो सोडून हांगा येवन तेंच्यांनी सामकी व्हडली तस्करीचो पर्दाफाश केल्लो. आनी 500 का 600 टन धरलेले खुफिया जागे दीस रात ते भुरगे हांगा आसताले. आनी आमकां कळून येयलें की हे सगळें करून आयज खंय तरी मोल्या गेटी वयल्यान कांयच वचना, मास वचना, कांय वचना. आतां एक म्हयनोभर जालो दिसता, कांयच आयकोन येवंक ना. तरी हे आमचे बजरंगी भाव, हे आमच्या सगळ्या किंवा आमच्या मोलेची जनता, बाकीचे आमचे कुळेचे भुरगे, हे सगळे वाठारांतले भुरगे, धारबांदोडेचे भुरगे आहा, सगळे बजरंगी म्हणा, आमचे हिंदू म्हणा. आयज हांव हांगासर जो उबो आहा आनी जो उलयता तो हिंदू म्हणून उलयता. हांव एक झेडपी म्हणा किंवा लोकप्रतिनिधी म्हणून उलयना. कित्याक फाटल्या हांगा काळान जे लोक तेज्या वयल्यान पयशे करता पळय, हांव इतलें सांगोंक सोदता, कोण करता पळय हे गोंयान धंदो करतलो जाल्यार खूब आहा. मटणाचो हे बोकडे मारूंक जाता, बोकड्याचे आहा, कोंबड्यो आसा, तांतयां आसा, भाजी आसा. आमचे जर मडगांव SPD मार्केटान वचत, कोणाक थंय वचत जाल्यार कितलोसोच धंदो आसा. बरे बरे धंदे. आपूण हे असले धंद्या खातीर जे लोक पयशे करता पळय, हे आयच्यान आतांच्यान सांगता, ह्या गेटी वयल्यान जी म्हाका एक गेट लागता मोल्या, ह्या गेटी वयल्यान हेज्या फुडें पाव किलो सुद्दां मांस गेल्ले अशें कितें दिसलें जाल्यार आमी जे गाडये सकट कोण हाडटा पळय तांकां सोडचें ना. आनी हरशीं म्हणून आतां 3 जाणांक धरला पळय तांकां आमी कशेंच सोडूंक दिवचें ना आनी कोर्टानूय प्रोड्यूस करूंक दिवचें ना. तेंच्यांनी टोटल ह्या हितून लोकल कोण मनीस आहा, भायले कोण मनीस आहा, कोण दबाव आहा, हे सगळें आमकां कळपाक जाय. इवन पुलिसाचेर सुद्दां कोण दबाव घालता, कित्याक घालता हो सगळो हो खुलासो जावंक जाय. कित्याक हे भुरगे हांगा आहात तांकां कोण काय दिना. ते उपाशी बाबडे हांगा आतां 3 का 2 धरला, कोण च्या पिना आसतना, उदक पिना आसतना येता. कित्याक येता? आमी एक हिंदू म्हणून येता, गोरक्षक म्हणून येता. बाकीचे तुमी कितें आहा ते बकरो मारा हांव म्हणटा, बकऱ्याचें मटण मेळटा तें करा. कितें खूब भशेन अशें आयकता की ते गाडयेन एक लेडीजू आशिल्ली म्हणून तेंच्या वांगडा. ती लेडीज आसली म्हणून आयकोंक येयला. आनी आत्तां पुलीस येयलो आनी तेणी ते सगळे हे केले, तपासले. पयला हे सगळे तेणी सांगले आमकां बैलाचे मांस आहा म्हणा. बैल जाका आमी हिंदू धर्मांत आमचो देव मानता, नंदी जो महादेवाच्या फुडें आहा, तेजी जर तस्करी करीत हेज्या फुडें ह्या मोल्या आमी कोणाकच ओगी रावचे ना. हायवे बंद करून ही लास्ट एंड फायनल वॉर्निंग दिता. हांगा सगळे कोण हाडटा आनी गोंयभरच्या लोकांनी आयकोन घेवपाचें. मोल्या हायवे म्हणटा ते बंद करतले आमी. हेज्या फुडें 1 किलो सुद्दां गोमांस दिसले. आनी थंय कितें आहा पळय, हांव पंचायती कडेन शॉर्टकट वाट हांव पंचायती कडेन सरपंच आसा आमचो बाब, की थंय एक सर्वे लायन CCTV कॅमेरा लावपाची गरज आहा अत्यंत, आनी ती लावंक जाय. ते थंयच्यान भरपूरशे येता. ते पळय स्कूटर घेवन येयल्ले म्हणून आयकोंक येयला. इतले दीस आमी ओगी रावले, कितें जालें काबार काय म्हणा. पूण हे पळोवन आतां आमी कशेंच ओगी रावपाचें ना. हांव तरी रावपाचो ना, बाकीच्यांचें म्हाका खबर ना. मोहन बाब, तूं एक झेडपी जावन आसा आनी एक हिंदूवादी आसा, तेन्ना तूं आयज मोल्या हांगा मोठ्या प्रमाणान ती तस्करी जाल्ली गोमासाची, तेन्ना तूं हांगा आयला आसा, तुका कितें म्हणपाचें आहा हेजेर? म्हाका आतांच रुपेशान फोन केलो आमगे झेडपी धारबांडात की मोहन बाला मातसो हांगा यो, कारण हांगा ऑलरेडी जो गोमास आहा तें धरलेलें आसा. सो हांवें पळयलें जाल्यार हांगा 3 जाणां आमी पुलिसांक विचारलें, 3 जाणां अरेस्ट केल्या. एक ऑलरेडी एक बायल जी आसली ती गेली खंय. सो हांवें तेका विचारलें की बाबा तुमी खंयच्यान येयल्या, ते म्हणलें फोंडेच्यान. तुमी हे कितें हाडटा? ना आमकां ते सवाय पडटा आनी कितें सांगलें ते. जाल्यार हांवें पुलिसांक कितें म्हणलें, जर आतां कितें हांव पळयतां सावडेच्यान की हांगा मोल्या कंटिन्यू चालूच आहा, खूब जाल्यार बोवाळ जाता की आतां की बाबा कंटिन्यू मोलेचें व्हरता. जाल्यार आतां आमचो रेड कार जो आहा आमगेलो बजरंग दलाचो, की तेणी जो आपल्याक एक दुख्ख हें केलें, व्यक्त केलें. कितें म्हणून हे जे बजरंग दलाचे भुरगे आसा पळय कंटिन्युअसली, जावं रुपेश उलयले पळय, हे कंटिन्युअसली हांगा एक पहारा करतात. आमी तांकां सदां कोण पयशे दिता कांय ना, पूण हे जे कल्प्रीट जे आहा पळय न्हू, जे वयल्यान गोमास हाडटा तांकां अरेस्ट करता पुलीस तेंच्या साह्यान, जे आमगे बजरंग दलाच्या साह्यान. पूण कितें जाता, तांकां कांय कायदो असो आसा खंय की बाबा आयज धरलो ताका एक 150 रुपया भितर सोडलो, परत जर धरलो जाल्यार परत तोच कायदो. अशें कांय ना की बाबा आयज आमी कितें म्हणटा पयलीं एक आमी एक गुन्हा केलो जाल्यार ताका पयलीं एक बारीकशें लागता, कितें बाबा ताका आमी एक वॉर्निंग दिवन धाडटा. सेकंड जाल्यार मागीर ती FIR जाता. थर्ड जाल्यार मागीर ताका नॉन वेलेबल हें आसा. अशें कांय कायदो ना खंय खूब आसा हेका. जाल्यार हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता, आमी गव्हर्मेंटाचे करता. हे सगळे लोक आमच्या जे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते ते आपूण जावन करता हे सगळे. आनी आमचे जे कल्प्रीट आसा पळय ते आमच्या कायद्या लागून सुरळीतपणे सुट्टा. हांव आमच्या गोंयचे जो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचे कडेन मागता, मातशें तुवें हेजे पर्सनली लक्ष दिवचें, कारण ही आमकां लज आसा. आनी जो मनीस परत तेच गुन्हे करता
आणि त्याका तो बरे पैसे सुट्टा. आता सांगलं ऐकलं तुम्ही ते हसता म्हणतोय ही आमकां लज, आमच्या गव्हर्नमेंटा लज, आमच्या कायद्यां लज ही कायद्यान बदल करपा खातीर तुम्ही दोन्ही झडपी आसा, तुम्ही उलयतले. गोवा हितून भितर कितें आतां पळय बाकी कडेन सगळ्या बॅन आसा. गोवा गव्हर्नमेंटा आमचे मीट कॉम्प्लेक्स हे केल्ले आसा. अशें कांय ना की आमी टोटल बॅन करूं ना. जे कोणाक गोमांस खाता तांकां खातीर आमी सगळ्यांनी ऑलरेडी गव्हर्नमेंटान हें केलें आसा. इतलें आसून जर भायल्यान दिता जाल्यार गव्हर्नमेंटान तेजी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें हेंच म्हाका म्हणणें. गोंयांत मीट कॉम्प्लेक्सा कडल्यान कित्याक अशी व्हरना आसतले. हे व्हरना कारण तांकां आनी सवाय मेळटा आनी हांगा तांकां सुरळी दिता कारण खंय तांकां 40 रुपया किलो मेळटा. ते जर हांगा जर घेवपा जाल्यार तेजी 10% आसता, 400 रुपया जाता. सो 400 रुपयान कोण घेतले ते 40 रुपया घेता. आनी हे आमच्या हलगर्जीपणान आनी आमचे कायदे वीक आसले कारणान हेंकां हें फावता. सो आमी तांकां हेका पनीश जावपाय कारण तेणे काय जावपाय की बाबा एकदां धरलो परत धरलो जाल्यार कांय येना तेजे वेगळे कांय कायदा हेजेर आमी मातशें लक्ष दिवपाचें. लोकांनी सांगल्यार मुख्यमंत्री जावन सरकार आयकना. तुम्ही दोन्ही झडपी आसा, तुम्ही कायद्यान मातसो बदल करून पनिशमेंट मोठो करचो म्हणून तुम्ही उलयतले. पळय भारतीय जनता पार्टी जी आसा पळय गोंय आतां आमी ऑल ओव्हर इंडिया आसा ते गेले एकच लक्ष की बाबा आमी गो माता म्हणटा किंवा आमी आतां गो रक्षक म्हणटा. आमी जर ते आसा आमी आमच्याच हितून जर आमच्याच हितून जे चलता न्हू जाल्यार ते खंय पूण आमी तेजे कंट्रोल करपाचो. तुम्ही उलयतले मुख्यमंत्री कडेन. शुअर. आणि एक हांव मेसेज दिवंक सोदता की आमचे बजरंगी भाव आसा, हांव झेडपी म्हणून हांव तेज्या बरोबर ह्या कामाक सदांच आसतलो. आनी ते मीट कॉम्प्लेक्सान चलता, मडगांव चलता आनी खंय चलता अशें न्हू. आमचो प्रयत्न आसतलो की गो मास म्हणटा ते टोटल गोंयान बॅन जावंक जाय. टोटल म्हणजे टोटल ह्या खातीर आमी काम करतले फुडें. आनी सरकारा कडेन आमची मागणी आसा आनी आमी ते मागतले. ते सोडून जे पुलीस हांगासर काम करता ते बरें काम करता, तेंची कांय चूक ना. ते धरता ते आपल्या भशेन सगळें करता. पूण जो कायदो आसलेल्या कारणान ते सुटोन वयता. आनी फाटीं पयला हे खुबशे पुलिसांचे ट्रान्सफर कित्याक हे हांगा कर्मां करता ते 150 रुपयान सुटोन वयता. पूण पुलीस हांगा जे बरें काम करता तेंच्या मागीर ट्रान्सफरी येता हे येता तेंच्या वांगडा ते खरेंच बरें काम करता. आनी आमचे कुळ्या पुलीस स्टेशन किंवा चेकपोस्ट सगळी पुलीस आहा ते बरें काम करता. डॉक्टर तुम्ही हे जे गोमासाची जे तुम्ही पंचनामा केला आणि तुम्ही जे तपासला तेन्ना कितें आढळून येयलें, कोणाचें मास तें? आतां ते कशें जालां ते लोक चड इलिगल हाडपाक लागला बीफ. सो आतां हें जे हाडटा पळय तें इलिगल आसा. म्हळ्यार कशें आतां ते खावपाक ते फीट ना. आतां कांय कोल्ड स्टोरेज ना, कांय ना, लिगल डॉक्युमेंट ना. नॉर्मली कशें आसा लिगल डॉक्युमेंट जाय पडटा. फॉर एग्जाम्पल एंटीमॉर्टम सर्टिफिकेट जाय पडटा, पोस्टमॉर्टम सर्टिफिकेट जाय पडटा. तेन्ना ते लिगली जाता. आतां ते कशें तेमी कशें इलिगल हाडलें आसा आनी इलिगल हे कोणी खायलें न्हू ते तेमगे कितें फूड बॉर्न डिजीज जावपाक शकता, कितें जावपाक शकता, दुयेंस जावपाक शकता, म्हळ्यार फूड पॉयजनिंग जावपाक शकता. सो ते बंद न्हू अशें इलिगल हाडलें. कसले मास ते? आतां ते दिसपाक अशें न्हू आतां आमी स्पेसिफीक फूल सांगपाक शकना. पूण आतां ते बैलाच दिसता. कितले किलो असू शकता? ते आसा ऑलमोस्ट एक 120-120 किलो आसा अंदाज. ती नाव कितें? म्हाका डॉक्टर कृष्णा गांवकर, मोल्यास. मोल्या वेटनरी डिस्पेन्सरी वेटनरी ऑफिसर. ओके. सरपंच बाबा आयज हांगा हें जाता की मोठ्या प्रमाणान गोमास चिकना वयल्यान पास जाता आनी आड वाटेनूच बी वयता तेन्ना तुजेर हेजी कितें म्हणपाचें आसा? 8 वाटेन तुका एक पयलीं करेक्शन करता. 8 वाटेन न्हू, हेज्या पयलीं आमी एक 1.5 टन कितें तरी 5 टन कितें तरी मित्तलाच्या प्रॉपर्टीन धरलेले. आतां कितें तेंच्यांनी नवी आयडिया काडल्या, गाडयेन हाडटा ते आनी मदीं खंय तरी क्रॉसींग करता बायकान आनी त्याच मित्तलाच्या रस्त्याच्यान ते परतून घेवन वयता कळ्ळें. आनी तेतून आतां मित्तलाची आमी केस केल्ली, पंचायतीनूय केस केल्ली, परतून तेजेर सगळे बजरंग दला थ्रू केस जाल्ली, मागीर सगळे लोकलां थ्रू केस जाल्ली. तेजेर त्या मित्तलाचेर अजून पर्यंत कांयच एक्शन जावना कळ्ळें. पूण आमच्या भुरग्यांचेर एक्शन जावपाक लागली कित्याक त्या मित्तलाच्या प्रॉपर्टीन तेन्ना कोणी भुरग्यांनी पुलिसांक जेन्ना क्वेशन विचारले पळय त्या भुरग्यांचेर आयज बारीक खंय धरून तांकां केसी घातल्या आनी FIR रजिस्टर केल्ले आसा आनी तांकां आयज कोर्टान वयचे पडटा. तेंची लायफाची तेंच्यांनी वाट लायिल्ली आसा. कोण निंबाळकर म्हणून आयो आसलो, आमकां ताका क्वेशन करपाक जाय. निंबाळकर, संदीप निंबाळकर म्हणून आयो PSI आसलो, ताका क्वेशन करपाक जाय आमकां त्या केसीचे खंय कितें पावला काय म्हणून. अजुनूय हे पळय चालूच आसा. मित्तल ते केसींतल्यान भायर सरला काय कशें काडला ताका? तो सोरोंक ना, मित्तलाक काडला हेंच्यांनी पयशे घेवन काडल्या. ते कोण आयवो बिवो जे कोण पुलीस थंय केसी सांबाळटाले तेंच्यांनी पयशे घेतले आनी तांकां काडल्या भायर त्या मित्तलाक म्हणटात. आनी अजुनूय तेजे पळय धंदे चालू आसा. हे मित्तलाचे धंदे तेज्याच रस्त्या वयल्यान गाडी कशी वयता ते परतून आतां बायकान आतां चालू केले तेंच्यांनी. आनी हेंची नजर खंय आसा तर आनी पुलीस कितें एक्शन घेता तर तेजेर आतां? तुम्ही ह्या संदर्भात जे संदीप निंबाळकर हेजेंचेर तुमी कितें एक्शन बी घेवपा खातीर पत्रव्यवहार करता? आतां सगळे भुरगे मेळून पत्रव्यवहार करतले. हांव बजरंग दला कडेनूय मागता की ते निंबाळकराचेर कितें ती एक्शन घेवपाक जाय म्हणून, पुलिसान परतून घालपाक जाय म्हणून, बरोवन घालपाक जाय म्हणून सारकें. आनी आमी लोकल भुरगे आहा ते घालतले तेजे कडेन बरोवन, पुलीस स्टेशनार परतून तेजेर हे करपाक बरोवन दितले. मित्तल केसी आयवो तो आशिल्लो? आयवो तो आसलेलो.
अजूनपर्यंत मित्तल केसीच्या कांयच हें जावना आनी तुमी अशें आयकपाक गेलां की मित्तलाक तेणी केसींतल्यान काडला म्हणून त्या FIR-तल्यान. तुझी नाव कितें? म्हजें नांव सुहास गांवकार, अमोलीचो पंच मेंबर. नमस्कार, आमी मोल्या चिकनाग्यार आसा, ज्या जाग्यार आज बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी इको वाहन थांबोवन तेका गाडी आडोवन पुलिसां स्वाधीन केल्ली आसा आनी तितून गोमांस जवळ 100चे वयर किलो गोमांस हांगा धरलेले आसा. संबंदीत जे आसा ते हांगा फोंडेचे बेपारी आनी तेंचे बाकीचे सहकारी हे हितून गुंतलेले आसा आनी तेजे बरोबर एक महिलाय हांगा तेंचे वांगडा आसली. महिलेन हांगा पलायन केल्ले आसा, महिलेची चप्पल बी गाडयेकून आसा आनी महिलेचे शोधात आतां सद्या पुलीस आसा. हांकां तिगांकूय हांगा ताब्यान घेतलेले आसा आनी हे गोमांस जे आसा ते आमचो एनिमल हजबंड्रीचो डॉक्टर कृष्णा गांवकर हांणी हांगा तेजो पंचनामो करून हांगा हे बैलाचें मांस म्हणून तेणी सांगलेलें आसा. आतां सद्याक तांकां अशें येता हांगा बजरंग दलाचे जे कार्यकर्ते आसले हांगा दोनी झेडपी धारबांदोडा आनी सावडेची झेडपी हांगा दोगांय झेडपी हांगा आसलेले आहेत, जे हिंदू म्हणून ते हांगा हजर आशिल्ले आनी तेणी सांगलां की जो हांगा पनिशमेंट आसा तांकां जेन्ना कोर्टान प्रोड्यूस करता 100, 150, 200 हे फायन पडटा तांकां, तेन्ना ती सरकारान ही फायन वाडोवची, तेणे करून असले जे हे आसा बेकायदेशीर गोमांस वाहतूक ते बंद जातले अशें तेणी सांगलें.